हाय. आजकाल एक न्यू ट्रेंड चालू झाला. आपली चूक कशीच मानून घेवप ना. आपल्यो चुकी लिपोवपाक जाय ते स्टोरी घडप आणि अशें म्हणप की ज्यो मेसेजी टायप करताल्यो वल्गर तितून आपली बायलूय चॅट करताली. म्हणल्यार जेन्ना हॉटेल रूमान बेलगांव गेल्ले तेन्ना बायलूय आसली काय? ओ, दॅट्स वाय ही सेड माझी बायल सॉलिड आसा. कितें आसता जेन्ना आपली बायलूय तसलीच आणि घोय तसलोच आसता तेन्ना असल्या केसींनी भायर सरता. कोविडान एका गोवन फॅमिलीच्या चेडवांक त्या फॅमिलीक मातशे कितें आदार केले. आनीक आदार जाय आसले म्हणून तेंका चेडवांक मजबूर करून हॉटेलान व्हरप, तेंचो फायदो काडप आणि मागीर बिनदास खिलखिलान हासन व्हिडिओ काडून खंयचे खंय मिक्स करून आपूण बरो अशें दाखोवप हे ट्रेंड चल्लेले आसा. आणि आपूण गोंय सांबाळटा आणि आपणाचेर सरकार फाटल्यान आसा, आपणाचेर पुलीस फाटल्यान आसा, आपणाचेर फेक केसी घालतात अशें करून नाका जाल्ले उलोवन जे पळय तेणे पळय हें केला आणि तितून सगळ्या बायलांक तेणे तितून नावां दवरल्या. सगळ्या बायलांक स्वता तेणे आपणांक बी बास्टर्ड म्हणला आपणांक. सो तेणे स्वता आपल्या तोंडानूच हांव म्हणटा न्हू देव म्हाज्या वांगडा सदांच आसा आणि देवानूच तेज्या तोंडांसून ती उतरां काडली. म्हळ्यार तेणे स्वता आपल्या आवयक आपल्या बापायक आपल्याच व्हिडिओचेर बोटां दाखयली की ही इज अ बास्टर्ड म्हणून. आय एम नॉट सेईंग, ही इज सेईंग. आमी केन्ना आपणाक असली उतरां दिना, कित्याक आमकां खबर आसा आमी न्हू म्हणून. पूण तेणे दाखयली की तो तसलोच आनी तसली ती बी म्हणून. सो आतां कितें आसा, चेडवांक हॉटेलान व्हरोन आपूण आनी आपलो वांगडा कॅमेरामॅन दोगांयनी तेजी इज्जत लुटली, मजबुरीचो फायदो काडलो, चेडवाक ब्लॅकमेल करप आणि मागीर अशें म्हणप की सरकाराकडे आता न्यू AI एडिटिंग जे कितें आहा ते करपाचें कितें तरी म्हणला तेणे. कित्याक ही एडिटिंग आनी व्हायरलां करप हे कामां फक्त होच करूंक शकता. रमया वस्तामया तुज्या पिस्तॉलाक मुदी घातल्या. कोणे जाणा मरे? नको, नो प्रॉब्लेम. आय एम हियर नो टू एक्सपोज यू. ओके. मागीर मदींच आपले बायलेक हाडप, आपली बायल बरी आसा, अरे आमी जाणा टँकरा फाटल्यान ती वयताली आनी तूं बेकार काम धंदो नासलोलो आसलो तेन्ना ते टँकरा फाटल्यान 10,000 5,000 लागून बेगीन रे लोक पडयतलो. कळ्ळें न्हू? पुडयो दवरप तेका आपले मुटयेन घेवपाक, पात्रांवांक टँकराच्या आपल्या मुटयेन घेवपाक लागून. तुमच्या टेन्शनान तेजी बायल कॅन्सर जावन मेली. कॅन्सर पेशंट आसली ती, तुमकां लागून जावंक नासली, कॅन्सर पेशंट आसली. पूण ती मेली आनीक टेन्शनां जाली तेका. कित्याक तुमी दोगांयनी, एक्चुअली तुमी 3 जाणां, तुमी कपल आनी एक तुमचो पार्टनर, तुमी तेका जगोंक दिवंक ना, ना तेजे बायलेक ना तेका. कितें ब्लॅकमेल करून तेजे कडले 15-20 लाख रुपया खाले. तशेंच हांव सगल्यांक सांगता, इवन तूं जर देवाक मानपी मनीस आहा हेंच्या कडेसून पयस रावा. कित्याक फॅमिलीच तसली. आवयनू भरपूर गुण गाजयले तेका लागून असलो पोर जन्मान येयला. सारकें? सो हांव कितें म्हणटा, आपल्याची आबरू बरी. आपूण खंयसून आयज सगळे जे वस्तू यूज करता हे खंयसून येता? 12,000 पगारान येता? म्हाका दिसना.
दुसरी गजाल, दुसऱ्यांक नावां दवरप, दुसऱ्यांचेर एलिगेशनां घालप, हांकां खूब मजा येता. आनी हे लोक सगळ्यांची नावां घेवन उलयताले. फक्त मंत्र्यांक मंत्र्यांक कितें कितें म्हणटाले. कित्याक लागून? कित्याक हांकां बॅगां मेळटाले. आनी तुमच्या वांगडा एक भेंडो आसो, भेंडो. ओ भेंड्या, यो तुका बॅगां दिता. भेंड्या, तुजे बी खूब आसा. आपल्यो चुकी मरे कुमसार जायात. आनी न्हू आमकां चिकडाचो भिरांत ना. कित्याक आमी चिकडान रावून येयल्या. हांव चिकडान रावून येयला. चिकडाचो म्हाका भंय ना. कळ्ळें? आनी खरें उलोवपाक हांव भिना. कळ्ळें न्हू? सो तुमी जी चुकी केल्या त्या चेडवाकडेन, तेजे बद्दल कितें तुमी कुमसार जातले? तुमी म्हणटा तुमी गोंया राखता, जाल्यार गोंया राखतना म्हाजेकडे असल्यो कोविडान म्हाका दिसता हांवें इतले हेल्प केला की म्हाजे स्वताचे सगळे विकून उडयले, सगळे बँकीन दवरले, म्हाजे स्वताचे चेक बाउन्सिंग केले. आसूं तेका दिवया म्हणून. म्हाजे बरें आसा. तुमी कितें केला लोकांची सेवा करपाक? मातशी सांगा पळोवया. सांगा रे मातशें. व्हिडिओच काडप मरे. व्हिडिओ काडप. तुमचे गँगान आनी एकटे आतां जॉईन जाला आनी तेजे तुमी दोगांय फाटल्यान फुडल्यान लॅप करतात. कित्याक तुमकां गरज आसा पयशांची. हजबंड चोर हांव न्हू. हजबंड चोर ते आसा. कळ्ळें? ती दुकान आसा जेणे 2 भुरग्यांक आनी तेज्या आवयक, भुरग्यांच्या आवयक, त्या बायलेक विधवा केलो. सगळे खाऊन. एकूच ना बाबा, बायल स्वता बायलां फुडें येवपाक आसा. पूण कितें हा जाणा मरे, आमी हाडिना. कित्याक तेंची भुरगीं आसा बरे घरांतली. तुमची बदनामी करपाक लागून तेंकां आमी हाडून उबी करून व्हिडिओचेर तेंची आबरू काडूंक शकना. तेजो भुरग्यांचो बापूय कसो ब्लॅकमेल जालो, फोर्सफुली तेका आपणाकडे कशें दवरून तेका नागोवन खाला. जेन्ना दादलो वचोंक सोदता आपल्या बायल भुरग्याकडे, तेका कोणाच्यान आडोवंक जायना. आनी जो आडयता ती आसता हजबंड चोर. तेन्ना तेका तो माग लागता. जेन्ना बायलांक स्टेपनी आसता न्हू, 1 आनी 2 न्हू, स्टेपनी जेन्ना आसता, घोवांचे पयशे जोडलेले घो थंय मरता काम करून, आनी हांगा जेन्ना ती स्टेपनी दवरता तेज्या स्वताच्या घरान हाडून, तेन्ना सगळी भुरगीं न्हिदता, सासूमाय न्हिदता, घरची न्हिदता. तेन्ना हो पळय स्टेपनी तेंगे रातचो 12:30 येता. तेन्ना जेन्ना घोवांक कळटा न्हू, खंयचो स्वाभिमानी घो त्या बायलेकडे केन्नाच रावचो ना. जो घो स्वता तसलो आसा तो रावतलो. कळ्ळें? सो हांव तुमकां तेच सांगपाक सोदता. तुमी जे लोकांचे मायंड ब्रेन वॉश करपाक, मायंड डायवर्ट करपाक लागून तुमी जी उतरां उलयतात, कोणाचे कितें आनी कितें कांयच कळोंक ना. पूण एक सांगता आनी एकदा, नावां घेवन उलयात रे. कंप्लीट नावां घेवन उलयात. तितून जर मातशें बी म्हाजें नांव येयलें जाल्यार घरान तुमकां जगपाक हांव दिवचें ना. हे याद दवरात. चिंता नाकात. आमकां मरे आतां खूब काम आसा. ओल्ड एज होम घालपाची आसा. तितून हांव बिझी आसा. कळ्ळें? आनी म्हाजे कडेन खेळा नाकात. हांव न्हू आज जे पणजेंची स्टोरी छापून काडटले. कळ्ळें? म्हाजे कडेन खेळा नाकात. छापून काडटले. कळ्ळें न्हू? चल, आपली मरे गोंया खातीर कामां करात. आनी कितें कामां केल्या ती दाखयात व्हिडिओ सोडून. हांव अजून सांगता, कोण रे तुमी? कोण तुमी? रजिस्टर्ड तरी आसा तुमी? कुत्रे कशे भुंकतात. आपणाचेर येयले जाल्यार आपूण बरो. आरे जेंका क्रिटिसायझम घेवपाची हिम्मत ना, तो मनीस दुसऱ्यांचेर आनी आख्ख्या बायलांचेर एलिगेशनां घालता. तुजी बायल तसली, तूं तसल्या पोटाचो म्हणून सगळी तुका तशी दिसता. तूं एक आनी एकटे दुकान आनी एकटे आसा. कितें तुमकां लागून मरे
आख्खे ऍक्टिव्हिजम घाण जाल्या. कळ्ळें? बाय.